आज संपूर्ण देश महात्मा गांधी की जयंती मनयता। आम पक्षान देशभर सगळ्या ब्लॉक कमिटी एक सर्कुलर धाडला कि आज तो दीस वो खरी समाधान कर कार्यक्रम कर प्रमाणे आज मडगांव ब्लॉक वतीन हंगा एक समाधान तो कार्यक्रम ते फाटन सांजे चार वरांचेर लिंगायत हॉलांत गांधीजीच्या स्मृतीक आर्ग उपा खातीर एक कार्यक्रम दौर तुमचो प्रभाकर तिंबले एदवार्द पालयेर हे मेन स्पीकर आसा। ज्या महात्मा गांधीन ह्या देशाक स्वातंत्र्य दिवपा खातीर लढो दिलो इतलेंच न्ही जाल्यार म्हाका दिसता अख्ख्या जगांतले अहिंसक पद्दतीन मेळयल्ले स्वातंत्र्य हे एकमेव स्वातंत्र्य। बाकी सगळे कडेन लढायो जाल्या मारामारी जाल्या झगडीं जाल्या पूण अहिंसक मार्गान मेळिल्लें हे हिंदुस्थानाचे स्वातंत्र्य हे एकमेव स्वातंत्र्य जे युनायटेड नेशन्साक सुद्दां मागीर मान्य करचें पडलें आनी युनायटेड नेशन्सान सुद्दां महात्मा गांधी सामके मोठ्या प्रमाणाचेर आर्गमो। आनी हांव आज सगळ्यांक मागतां सगळ्यां कडेन मागतां की तांणी महात्मा गांधीचो आदर्श दोळे मुखार दवरून खंय तरी थोडो वेळ तरी समाधान करपाचो प्रयत्न करतो। तातूंतल्यान महात्मा गांधीक दिसतलें की बाबा आपले ज्या आयडियल्सां खातीर आपूण जिखलो जे धोरण घेवन तो मुखार गेलो आनी तो आमी ताचे पळयले कितलेशे ताचे इन्सिडेंट्स पळयल्या आनी तातूंतल्यान ताका दिसतलें की भारताची जनता आपल्याक विसरली ना। भारताची जनता अजुनूय आपले प्रिंसिपल्स थोडी तरी फॉलो करता अशें एक वातावरण ह्या देशांत। भारताचो प्रधानमंत्री लाल बहादूर शास्त्री हाची आज जयंती। लाल बहादूर शास्त्रीन त्या वेळाचेर दाखयलें बी आपूण जरी ल्हान आसलो जाल्यार आपली किर्ती कितली मोठी आसा ती। आनी ताणें त्या वेळाचेर रेल्वेचो एक एक्सिडेंट जालो रेल्वे मंत्री आसतना ताणें ताबडतोब मंत्रीपदाचो राजिनामो दिलो। आज शेकड्यांनी एक्सिडेंट जाता कोण राजिनामो दिना म्हणजे एक बरें प्रिंसिपल ताणें त्या वेळाचेर आख्ख्या देशांत दाखोवन दिलें। ताचे खातीर ताजी जयंती ताकाय आमी आर्गां ओंपतात आनी ताजे जे विचार आशिल्ले ते आचरणाक हाडपा खातीर आमी सगळ्यांनी काम करतात।